आज बाब विजय सरदेसाईनी कॉलिंग अटेंशन हाडलें 24/7 म्हाका खबर हांव एक्सेप्ट करता 24/7 मेळना थोड्या जाग्यांचेर मेळटा इट इज व्हेरी डिफिकल्ट आसता तशें 24/7 दिवपाक बट उदक 100% बाब निलेश काब्रालान म्हणटा त्या प्रमाणे 4 वरां तरी दिवपाक जाय. स्पिकर सर म्हळ्यार एक गजाल इतके सगळे जाण उलयताले तेंच्यांनी सरकारांतली एक गजाल कोणीच सांगली ना. आमी 16 क्युबीक मिटर उदक जे आहा पळय न्ही तें फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. त्या उदकाक कोणूच पे करिना आनी हें कित्याक दिता तेंय सांगता. तें उदक वयल्यान फ्री दिवन आमी रेव्हेन्यू वाडयलो. रेव्हेन्यू कमी जावंक ना. बऱ्याच जाणांक दिसतलें आतां फ्री उदक दिलें म्हणजे रेव्हेन्यू आमचो मेळटालो पळय न्ही समथींग 340 crores कितें तरी आमकां मेळटालें. ताच्या पेक्षा म्हाकाय दिसलेलें एक वेळ तो कमी जातलो काय म्हणून. कमी जावंक ना. वयल्यान 16 crores रुपीज रेव्हेन्यू वाडलो. हें कित्याक तुजी स्मार्ट वॉटर सिस्टम म्हणटा पळय न्ही विथ AI टूल यूज आमी ऑलरेडी यूज करपाक पयलीं 2 तालुक्यांनी वापरताले. गोंयांतलोच एकटो भुरगो जेणे स्टार्टअपच्या अंडर ते सुरवात केल्लें ही इज मॅनेजिंग दिस सिस्टम इन द गुजरात स्टेट ऑल्सो. ताका आमी हेजेर फक्त 2 तालुका पयलीं दिल्ले बिलिंग सिस्टम आनी कितले उदीक कोण यूज करता कशें करता ही सिस्टम. आतां ताका एंटायर पूर्ण गोंय आतां दिलां. आतां तो पूर्ण गोंयची जी बिलिंग सिस्टम जी आहा पळय न्ही तो तेजे वयल्यान करतालो. म्हाका तेजे कंपनीचें नांव याद ना बट हांव तितूर वचना. बट 16 क्युबीक मिटर उदक जें आहा पळय न्ही फुकट दिता आनी गोंयचे 40% उदक लोक फुकट वापरता. आतां तेज्या वयर उदक गेल्या उपरांत आमकां तेंय कळपाक जाय उदकाचो रेट सरकाराक कितलो पडटा आनी लोकांक कितलो पडटा तो. आमी कोणूच तेजेरूय कोण उलोवंक ना. सरकाराक कमीत कमी 20 रुपया पडटा उदक जें ट्रीट करून लोकांच्या घरा पर्यंत पावय पर्यंत. आतां 16 क्युबीक लिटराच्या वयर म्हणजे तूं आसतलो हांवूय आसतलो भितर जे वयर वापरपाक लागल्या पळय न्ही तेणी पयले 15 वापरले काय ताका 3 रुपया 70 पैशान पडटा. 15 ते 25 वापरले काय ताका 9 रुपया 50 पैसे पडटा आनी तेज्या वयर वापरले 20 ते 40 काय ताका 15 रुपया पडटा. तेज्या वयर वापरपाक लागलो म्हणजे तूं कदाचित 15 रुपयाच्या कॅटेगरीन येता आसता. हांवूय येता आसतलो ताका 1.5-2 हजार रुपया बील येता. ताज्या वयर आसतलें ताका 35 रुपया वयर वयता. पण आमी खरें उदकाचो रेट आमकां 20 रुपयान पडटा आसतना आमी फुकट दिता आनी कमीत कमी 3 रुपया 70 पैशान वो कमी वापरता ताका दिता. आतां हें सगळें आसतना म्हणजे तुमी जें म्हणटा पळय हांव एक्सेप्ट करता उदक चोरता लोक चोरिना न्हू. जे थोडेशे कन्स्ट्रक्शन करतात पळय घरां न्हू तेन्नाय चोरतात. आमच्याच पायपाक मिटर लावन उदीक ओडपाची संवय बऱ्याच जाणांक आसा आनी बिल्डराकूय आसा. हांवें इन्स्ट्रक्शन ऑलरेडी दिलां नवीन हांकां आमी कनेक्शन्स दिवचे ना. तांकां नवीन कन्स्ट्रक्शन करपाचें आहा तांकां दिवचें ना. मदींच कोण तरी बोरवेलाचेर उलयलो. आयज पर्यंत केन्ना बोरवेलाचेर एक्शन घेतलेली तुमी आयकलेली? म्हाज्या सरकारान ऑलरेडी घेवपाक सुरवात केली. इल्लिगल बोरवेल आमी मारपाक दिवचे ना. तेजी फायन सुद्दां वाडयता आतां. एक तर परमिशन घे ज्याका जाग्यार गरज आहा त्या जाग्यार बोरवेल दितले इंडस्ट्री आसतली आनी खंयसर बट इल्लिगल मारली जाल्यार तेजी फायन आहा पळय न्हू ती 10 लाख करून दवरता वयले. आनी इवन दो जेंच्यांनी अशा पद्दतीन इल्लिगल बोरवेल मारूनय उदक जें चोरलां पळय न्ही आफ्टर ऑल इट इज चोरलात. पायपलावन जावन चोरलां तांकांय आतां सोदपाक लायला. कोणी जर घर बांदलें आसत जाल्यार तेणी उदीक खंयच्यान हाडलें तें वेरीफाय सांगचें पडटलें. नाजाल्यार तांकांय बी तितके पयशे जे आहा पळय न्ही हे परत भरूंक लायता. मायकलान सांगलां त्या नुसार तांकां सगळें थोड्या जाणांचो मिटर आहा पळय न्ही तेज्या मातशे सायडीक कितले प्रत्येकाचो मिटर चॅक करूंक वयचो पडटलो. म्हणजे मिटर हांगा जर लागलेलो आसा जाल्यार हांगासर पायपलायन घातल्या आनी परत आसा तशें तेणी उदक मागीर तें बाट शिंपपाक गाडयो धुवपाक आनी कित्याक हेकाय वापरपाक लागला. ते चॅक करपाक लागला. म्हणजे मिटरांतल्यान तुजें हें येता 16 क्युबीक मिटरूच येता तेज्या वयर येना अशें म्हणपाक मेळटा तांकां. ती सिस्टम म्हणजे चोरपाची सिस्टम जी आहा पळय न्ही बारीक प्रमाणानूय आनी मोठ्या प्रमाणानूय आसा. त्या खातीर ते सगळें जर आमी केलें एकंदर जाल्यार उदीक शॉर्टेज जावची ना म्हाजो अंदाज आसा. दुसरी गजाल सरकाराचें उदक तुज्या संपान दिवपाचें काम फर्स्ट फ्लोराचेर सुद्दां न्ही. उदक वयर जें व्हरपाक जाय तें तुवें व्हरपाक जाय. बऱ्याच जाणांक दिसता की आपल्या बिल्डिंगेंत म्हणजे 2nd फ्लोर 3rd फ्लोर तेजेर उदीक आमीच आमचें काम तुज्या घरा कडेन संपान हाडून दिवपाचें काम. त्या खातीर आमी तें उदक जें आहा पळय प्रत्येकाचो संप आसत जाल्यार त्या संपान हाडून उदक दिवपाची आमची तयारी आसा. तुमी वेगवेगळ्यो ज्यो गजाली सांगल्या ओके त्यो गजाली सगळ्यो म्हणजे हांव नो डावट म्हज्या PWDचे डिमांड्स आसा तेन्नाय आन्सर करतलो. बट एक गजाल आसा मुळात 11 प्रोजेक्ट जे घेतला पळय न्ही वीच इज द फ्युचर प्लॅनिंग भितरले जवळपास आतां पर्यंत तुका सांगता 6 प्रोजेक्ट हे सुरवात जाले. आमी जे म्हणटा पळय न्ही विकसीत भारताचे एटलिस्ट आमी फुडल्या 20 वर्सांक उदक कितें लागतलें तेजो प्लॅनिंग करता.
म्हणजे हाज्या पयलीं कितें जातालें खबर आहा, फक्त पायपलायन फोडटालेच तेत आनी परत घालताले बी तेत, अशी गजाल आसली. आतां खंयच पायपलायन फुटना. सांग्या वयली तर 100 म्हणजे हितुरलो सळावलेचो 100 MLD जालो काय कंप्लिटली सावथ गोवाचो विशय कंप्लीट सुट्टलो, तसो जर पळोवंक वचत जाल्यार. आनी बाकीचे ल्हान ल्हान म्हणजे गांजे आनी हो जो प्लांट आहा पळय न्ही तें जालें. ताज्या भायर तिराळीचें जें उदक येता पळय न्ही ताजो जो कॅनल आसा खूब तेंप जालो, म्हणजे ताका पायप परत त्यो लिकेज पूर्ण कॅनल जो आहा पळय न्ही आतां, इवन दो बार्देसान जें उदक येवपाक जाय तिराळीचें तें खूब मोठें आनी स्मुथली आनी बेस्ट उदक येतलें. पयलीं सारकें उरोंक ना, ताजो कंप्लिटली रिपेर केलो. इतको मोठो जो आहा पळय न्ही इन्वेस्टमेंट म्हणजे PWDच्या वॉटर सिस्टमांत ऑलरेडी आमी केला. म्हणून आमच्या WRD मिनिस्टरान सांगलेलें की तशें पळोवंक वचत जाल्यार 25च्या उपरांत खरी वॉटर शॉर्टेज जावपाकूच जायना. दुसरी गजाल, दोग तीग जाणांनी पावस पडटा भायर मरे उदीक दिवपाक कितें जालां काय म्हणून सांगलें म्हाका. ताजेर मुद्दामून म्हणजे पावसाचें उदक आमी लोकांक दिवंक शकना, तेका ट्रीट करचें पडटा. वयल्यान चड पावस पडलो काय ना पावर फेलियर जाता, उदकाची टर्बिडिटी वाडटा, परत आसा तशें तें प्युरिफाय करपाक आनी हे सगळे प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्हू तेय प्रॉब्लेम जाता. म्हणून आमकां एकदां उदक जें आहा पळय न्हू हें पावस पडल्या उपरांत उदकाची शॉर्टेज जी मेजर जाता ती त्या कारणा खातीर जाता. त्या खातीर आमी ह्युमन रायट्सांत कोण तरी वता आमकां आमी नो डावट वी आर रेडी टू, म्हणजे जी आमकां सजेशन्स दिल्या जितके इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाक जाय वॉटर शॉर्टेजी खातीर तितके आमी करता. आनी तरी हांणी नांवां कोणाची जर नळ उरला अजुनूय आमकां पंचायतींनी 100% सर्टिफिकेट दिल्या हर घर नल से जल प्रत्येक पंचायतीन. आनी चुकून कोण उरला आसत आमी म्हणूना, जाका नंबर आसा ज्याच्या घराक नंबर आसा त्याच्या घरात नळ दिवप आनी त्या नळांतल्यान हर घर नल से जल दिवप. ओके, खुबश्यो स्टेटी आहा पण आमी हो टार्गेट अचीव करपाक शकले सगळ्यात पयले. आमच्या उपरांत तेलंगणात अचीव केलो, पयले अचीव करपाक शकले आनी ते बी सगळ्या पंचायतींक विचरून तुमच्या पंचायतीन जालें काय ना हें विचरून. आनी तेंच्यांनी जेन्ना सर्टिफिकेट दिली तेन्नाच आमी हर घर नल से जल डिक्लेअर केला. एखादें दुसरें घर उरलां आसतलें, हांव ना म्हणना, कदाचित कोणी मागीर सेपरेट रावला, कोण 2 नळ घेता, कोण आनीक सेपरेट रावता, वेगवेगळे विशय आहा. ओके, जर उरला आसत जाल्यार लक्षांत हाडून दिवचें, अजुनूय दिता आमी ना म्हणना. त्या खातीरूय बी म्हणजे आउट ऑफ द वे वचून गोंयकार जो कोण आसा पळय न्ही आमचो ताका उदक दिवपाची गरज आसा आनी तें उदक आमी दिता. पण हाज्या पयलीं आतां म्हणजे बेश्टोच कोण तरी येवन रुमाक रावता ताका आनी एक हेय सिस्टम सुरू जाल्या, तोय बी आमी त्या हेल्थ एक्टांत चेंजीस करपाचे आतां. हेल्थ एक्ट कारण गोंयांत आतां सगळ्या कडेन लायट आनी उदक पावलें, स्लम वाडची न्ही म्हणून डायरेक्टली हेल्थ एक्टाच्या अंडर जे आमकां उदक आनी लायट जो दिवपाचो आसता पळय तितूरूय चेंजीस सजेस्ट करता, म्हणजे स्लम आनीक वाडची ना. जाल्लें कितें खबर आहा, लायट आनी उदक मेळ्ळें काय कोणूय खंयसरूय मागीर एखादी झोपडी बांदली काय तर मागीर तें घर जाता, मागीर परमनंट घर बांदपाक सुरवात लागता. ती स्लम डेव्हलपमेंट जावची न्ही म्हणून स्टेप घेता. बट मूळ गोंयकार जर म्हाजो उरला आसत कोण ज्याच्या गांवांत अजुनूय बी हो जर प्रॉब्लेम आसत जाल्यार दिवपाची तयारी आसा. आनी अजुनूय हांव सांगता दवरता त्या खातीर जे म्हणजे आमचेच अजून बील पेमेंट जे करपाक जाय लोकांनी ल्हान ल्हान बिलां तीच एकोमुलेट जावन उरली. आमी 2-3 फावटी OTS काडली तरी लोकांनी भरूंक ना. बट कमर्शियल जेंच्यांनी भरूंक ना तेंच्या डिस्कनेक्ट करपाक आमी सुरवात केली. पयले फावटी रिकवरी फास्ट जावपाक लागल्या, तें दवरूंक ना आमी, खूब स्पिडीन रिकवरी करपाक लागलेल्या. ताका लागूनच म्हणजे ज्या अशा पद्दतीत उदकाची चोरी करता, हांव म्हज्या इंजिनियरांकूय स्ट्रिक्टली सांगता तांच्या हातूंतल्यान जर कोण अशी फाल्यां सकाळी म्हणजे विदीन 15 दिसाच्या भितर पंप लावन उदक चोरपाची जर आसत जाल्यार तांच्यांनी ते पंप डिस्कनेक्ट करचे, पंप कॉन्फिस्केट करचे आनी चुकून जर सापडले आसत जाल्यार हांव इंजिनियरांचेर सुद्दां एक्शन घेवपाक वगी रावपाना. कारण जो कोण उदका खातीर पयशे पे करता आनी तेज्या घरा पर्यंत तें उदक ताका मेळपाक जाय हें म्हजें मत आसा. आनी तेज्या खातीर जें कितें करपाक जाय पळय न्ही तें करपाची तयारी आसा. हांव इतकेंच सांगता, नांवां उरल्या जाल्यार तेणी दिवची. ओके, ती नांवां तांकां आमी नळ दिता. बट एनी हांव म्हणजे आमी म्हणटा तशें 24/7 जरी जालें ना जाल्यार प्रत्येका पर्यंत उदक पावचें. तुज्या अंगणवाडीन उदक पावयता, हांवें सांगलां म्हाका दी म्हणून, तें सांगलां हांवें ताका, म्हाका नांव दी, तिच्या कडेन उलयता आतांच कितें ती अंगणवाडी आनी तितूरूय बी उदक जें आहा पळय न्हू तें पावयता. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.